कष्ट केल्यात ते उबी शेतां गोरवांक खावपाक शेतकारा खातीर कितें करता सरकार? पिळगांवकारां फाटोफाट बोडगिणीच्या शेतकारांनी सरकारा विरोधात निर्शेवणीचो सूर लायला. शेतां करात म्हणून आमकां सांगपाची गरज ना, आमी परंपरेन शेतां करत येयल्यात. पूण निदान शेताची राखण तरी सरकारान करपाक जाय. शेतां खातीर दिल्लो अर्थीक सांठो खंय नाच जाता तेचेर सरकारी नदर जाय, म्हापसा बोडगिणीच्या शेतकारांनी मागला. रस्त्यात गोरवां हो सद्या गोंयांत सगळ्याच शेतकारांचे मानगुटीर बसलेलो प्रस्न. एके वटेन गोरवांचे लाड करपी संघटना, जाल्यार दुसरे वटेन रस्त्यात गोरवां कडेन आड नदर करपी लोक. बडी मारली जाल्यार बोवाळ घालपाचो भंय. बेवारशी वा वारशी गोरवांचो बंदोबस्त अजून मेरेन सरकारान केल्लो दिश्टी पडना. कोर्टान सांगलेले कोण वाडे खंयच दिश्टी पडनात. देखून जंय तें गोरवां राज्य दिश्टी पडटा. शेतकारांनी कितें रात दीस शेतां राखपाक बसप? पालिकांक फंड दिला जाल्यार तो खंय वयता? सरकार नेमकेपणान कितें करता? हो एक संशोधनाचो विशय. आयकात बोडगिणीच्या शेतकाऱ्यांची करूण काणी. आमी शेतां केल्या म्हटल्यार ते शेतान गोरवां कंटिन्यू आतां 15 दीस जाले येता. आमी परत परत आमूच आहा तांकां, म्हटल्यार ते गोरवांक पळोवपाक कोण रेडी ना. म्हणजे आमी म्युन्सिपालिटी कंप्लेनूय दिल्या, म्हटल्यार म्युन्सिपालिटी एक्शन घेवंक ना अजून कांय. म्हणजे तेजे मातशी एक्शन घेवपाची. एक्चुली हांवें चवकशी काडलेली की म्युन्सिपालिटी तांकां गोरवांक पळोवपाक फंड मेळटा म्हणून. तो फंड खंय वयता तो म्हाका खबर ना. तो मातसो तेंच्यांनी पळोवपाचो, चॅक करपाचो आनी गोरवांची जबाबदारी घेवपाची. कित्याक गोरवांनी तर आतां शेतां ही पिड्ड्यार केली जाल्यार आमी इतको खर्च करून 30-40 हजार खर्च केला, तर खर्च करून आमी कितें करपाचें फुडें? आनी गव्हर्मेंट म्हणटा शेतां करपाक जाय म्हणून. आतां कशी आमी शेतां करतले? अशें थंय डिबाट जालो जाल्यार सगळ्या शेतांचो. तेंच्यांनी मातशी सगळ्यांची काळजी घेवपाची. म्हणजे लोकांक फुडें शेतां करपाक उमेद येवपाक जाय काय येवपाक जायना ते पळोवपाक जाय. गव्हर्मेंट हितून इनवॉल्व जावपाक जाय. गव्हर्मेंट बसोच सांगून इनवॉल्व जायना जाल्यार फायदो कांय ना. गोरवां तर अशी भरली आनी इबाड जाली जाल्यार आमकां 30 हजार घातल्या 40 हजार घातल्या पळय ते 5 हजार सुद्दां येवपाची शक्यता ना अशें म्हाका दिसता. तें तुमी पळोवन घेवपाचें अशें म्हाजें म्हणणें आहा. तुमी आतां म्युन्सिपालिटी कंप्लेंट दिली पळय, कितें म्हणटा म्युन्सिपालिटी करता म्हणटा. आतां अजून काय म्युन्सिपालिटीन एक्शन घेवंक ना. कित्याक गोरवां कंटिन्यू आता हांव 15 दीस जाले पळयता. 15 दीस हांव परत आमुडटा, परत येतात ती आमुडटा, परत येतात ती 5:30 सुद्दां हांगासर गोरवां आसता. आफ्टर 5:30 6 o'clock ती फुडें वयता बाजारात. कितल्या लोकांच्या शेतां आतां? हांगासर 3-4 जाणांची शेतां आसा. लायटली शेतां आहा. पोसलेली काय ती कांय खबर ना म्हाका कसली ती. कित्याक गोरवां सगळी मिक्स आहा. गायी आहा, बैल आहा, 4-5 बैल आहा. ते आख्खी बैल अशी मेरो घातले पण मेरांची सुद्दां सगळी वाड लागलेली आहा. मेरो सुद्दां दवरिना. आनी मदीं भितर व्हणे मारून दवरल्या. शिंगां लायता आनी व्हणे मारून थेयल्या सगळे. पांयांनी माती उसून उडयल्या. सगळे शेत आख्खे अर्दे तरी पिड्ड्यार करून उडयला. आमची मागणी इतकीच की सरकारान हेचेर काळजी घेवपाची. म्हणजे सगळ्यांचे आपले लावपाक उमेद येवपाक जाय शेतकाऱ्याक. शेतकारी जर लावपाक वचना जाल्यार शेत कशें जातलें? आनी गव्हर्मेंट म्हणटा मागीर शेतां लायनात तुमी, आमी हांगासर हें करता आनी तें करता. म्हणजे प्रोजेक्ट करपाक सोदतात ते. मागीर आमकां शेत करपाक जाय. कित्याक आमचे ते 40 वर्सां आमी करून येयल्लेले आसा. ते आमी फुडें कंटिन्यू करतले. शेत करिना जाल्यार आमकां फुडें भुरग्यांक फुडें आमकां शेतकरी जाल्यार पोसतली खंय भुरग्यांक? आतां गव्हर्मेंट दिता म्हणटा म्हटल्यार गव्हर्मेंटा कडसून आमकां कांय मेळना. आमकांच कश्ट करपाक जाय, आमकांच पोट भरपाक जाय. सबसिडी काय मेळना? सबसिडी कांय मेळना. सबसिडी आतां दोनदाच मेळटा मिशिनाची सबसिडी. 500 हाफ रेटीन घेता. 1500. आमी शेत करता. कितकी वर्सां जाली शेत करता आमी. आनी अंदू ती गोरवां कशीच दवरिनात. येवन खातात, घुसतयतात, मस्तितात, कितें करतात. वय केल्ली सुद्दां दवरिनात. तेन्ना कितें करपाचें आमी? गोरवांक त्या कोण राखतलो? आमी आतां 15-20 दीस जाल्यार राखता तांकां वचोन आमुडटा, सगळ्याक धांवडयता इकडे तिकडे. आनी कितें करपाचें आमी? कोण जबाबदार ताका? इतको खर्च जालो. इतको खर्च जालो कोण दितलो? ते गोरवांक काय कोण पळयना. गोरवांकार काय खर्च गोरवांचो पत्तो ना गोरवाकाराचो. सद्दां आमी आतां 15-20 दीस जाले आमुडटा. आनी कितें करपाचें? आतां ह्या फुडें तें पीक कशें जातलें? तें मस्तून सगळें भितर घातलें पोथे भितर.
मेर जाल्यार मेर दवरिनात मेरो मोडटात वय आडो केल्लो सुद्दां मोडून घालतात. कितें करपाचें? कोण दितलो तें सारकें भरून? कश्ट केले ते गोरवांकूच खावोवपाचे. गोरवाकाराचो काय पत्तो ना. गोरवाकार खंय गेलो हांव नोकरी. आम्ही डेली येतात, सांजची 3:30 सुमार येतात, सारखी 4 सुमार गोरवां येतात. ती आमुणली बसून जाल्यार ती आमुणनात येता आनी सगळी शेतान मस्तून चल्ली. ती हेवटेन मांदेकान्नीचे आहा आनी आमचे तेवटेन आहा फुडें. तशीच आयकना. तेंच्यांनी गव्हर्मेंटान कितें एक्शन घेवपाची तितून. आमी हांगा बोडगिनी शेत करता आनी वर्सान वर्स करता आनी आतां वर्सान वर्स गोरवां येता आनी ते हे जाता चलता आनी पाय लावन पीट दिता. भात बीन पिड्ड्यार जाता आमचे खूब. आमकां खूब लुकसाण जाता आनी आमकां चड पीक बीन गावना. हे खातात ते आतां लायतात आमी आनी ते मातशे तांचे मेरयो बी सगळे मोडून उडयता. सगळे पिड्ड्यार बीन जाता पाय लावन बी. गोरवां खातीर गव्हर्मेंटान कितें करचें हांकां म्युनिसिपालिटी.